हो जो 4,000चेर आंकडो आसा तो आनीक 4,000 वाडयतले. 8,000 स्टाफ जातलो आमचो, हें हांव फॉर्मली सांगू शकता 2027 पर्यंत. ही सर्वीस टॅक्स जो आसा पळय गव्हर्मेंट फारीक करतलो तुमच्या पगारान 3 ते 5,000 रुपया. हाज्या मदीं सगळ्यांच्या पगारान फुडल्या म्हयन्यांतल्यान वाड जातली. गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान 4,000 नोकऱ्यांक लागून रिक्रुटमेंट जातले. त्याच प्रमाण पगार वाढ, हाऊसिंग लोन आणि बोनस मेळटलो अशी घोषणा मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्या. GHRDCत सुमार 4,000 लोक कार्यरत आसा. मात 2027 मेरेन हो आंकडो 8,000 करपाचो सरकाराचो हेत आसा. राज्यांत अल्पशिक्षीत तरणाटे बेरोजगार उरचे न्हय म्हण आपूण स्वता तशेंच GHRDC दखल घेतले म्हण मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. 2 वर्सांचो प्रोबेशन काळ सोंपल्या उपरांत सरकार कामगारांक नोकरेंत परमनंट करतलो आनी तांकां हेर सोयी लेगीत मेळटल्यो अशें GHRDCच्या एन्युअल डेच्या कार्यक्रमात मुखेलमंत्री उलयले. पण आमचें विजन आशिल्लें. हें आमचें विजन कितें तर स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग. प्रत्येक भुरग्या खातीर स्किल्ड करप, ताका प्रमोट करप आनी ताका बरें काम करूंक शिकोवप. आनी तेंय बी कशें तर ताका सेक्युअर्ड जॉब दिवप. आमी म्हटलां की तुमकां मेळिल्ली नोकरी ही टेम्पररी नोकरी न्ही. ही नोकरी जी आसा ही परमनंट नोकरी. आनी म्हणून आज हें सगळें सांगता आसतना तुमचो आतां पर्यंत बऱ्याच जाणांक दिसतालें नोकरी मेळ्ळी काय बरेच जाण विचारताले ती टेम्पररी नोकरी म्हाका कित्याक काय म्हणून. ही टेम्पररी नोकरी न्ही. 2 वर्साचो प्रोबेशन पिरियड सोंपल्या उपरांत जो भुरगो सिन्सियरली जेचे खंयसरूच एबसेंटिजम ना, जेचेर कसलीच केस जावंक ना, जेचेर कसलीच कंप्लेन जावंक ना, तो ऑटोमॅटिकली 2 वर्साच्या उपरांत ह्या कॉर्पोरेशनात परमनंट स्टाफ आसतलो हें आयज हांव जाहीर करतां. आनी हे सगळे परमनंटली स्टाफ जातलो आनी परमनंटली स्टाफ जाल्या उपरांत ताका वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो आसा पळय न्ही त्यो वेगवेगळ्यो फॅसिलिटीजूय मेळटल्यो. आमी आतां पर्यंत म्हणजे खूब जाण म्हणजे इररेग्युलर्स ह्या कॉर्पोरेशनान खूब मोठ्या प्रमाणात आसताले. बट जो पर्यंत म्हणजे जर कोण इररेग्युलरिटी आसलो जाल्यार तो 2 वर्सांनी जावंक शकचो ना. ताका परत आनी 1 वर्स जो आहा पळय न्ही आनीक प्रोबेशन करचो पडटलो. म्हणून आपली सर्वीस कितली सिन्सियरिटीन आनी हितूर करपाची तें आपूण प्रत्येकान ठरोवचें पडटलें. दुसरें तुमकां जी लीव म्हणजे 15 दीस कितें तरी 8 आय थिंक 7 दीस कॅज्युअल लीव, 15 दीस तुमकां प्रिविलेज लीव ही तुमकां ऑलरेडी मेळटा. हाज्या भायर आमी मॅटर्निटी लीव दिवपा खातीर आनी मॅटर्निटी लीव जी तुमकां दिवपाक जाय इट इज फॉर द 3 मंथ्स या 6 मंथ्स. 6 मंथ्स मॅटर्निटी लीव हाज्या फुडें सगळ्या महिलांक कंपल्सरी मेळटली जेंकां इलिजिबल आहा ती. आनी त्या इलिजिबल आसलेल्या महिलांक पेड लीव मेळटली. हांव तेंच सांगता कारण आतां पर्यंत ह्या कॉर्पोरेशनाक जो दुय्यम दर्ज्यांत पळयताले त्या दुय्यम दर्ज्यांत पळोवपाची गरज ना. आमी ताका एट पार विथ द गव्हर्मेंट स्टाफ हाज्या बरोबर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. म्हणून हांवें म्हटलें की 2 वर्सां कंप्लीट जाल्या उपरांत कन्फर्मूय जातले. आमी आतां पर्यंत पळयताले की फाटलेय फावटी हांवें डिक्लेअर केलां की जो 3 वर्सां ह्या म्हणजे 2 वर्सां प्रोबेशनांतली आनी 1 वर्स कन्फर्माचें अशी जी 3 वर्सां कोण कंप्लीट करता त्या भुरग्याक आनी ताची एज रिलॅक्सेशन बाय गिवींग 5 years जो युनिफॉर्म सर्विसीस म्हणजे खंयच्यो तर आमी पुलीस सर्वीस आसतली, फॉरेस्ट गार्ड आसतले किंवा आमच्या फायर गार्ड आसतले. ह्या 3 डिपार्टमेंटांनी 10% इज रिजर्व फॉर ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन्स. जे आमच्या ह्या डिपार्टमेंटांतले स्टाफ तांची फिजिकल फिटनेस आनी त्यांची रिटन एग्जाम क्लियर करतले ताका वेगळो 10%चो कोटा ह्या कॉर्पोरेशनाक आमी रिजर्व वयतलो. त्या पद्दतीचे ऑलरेडी नोटिफिकेशन्स काडला. म्हणून आपली फिटनेस हांवें कित्याक सांगता कारण तुमकां बाकीच्या लोकांक जर 25 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा जाल्यार तुमकां 30 वर्सांचेर पुलीस जावपाचो चान्स आसा. आनी तो ऑपॉर्च्युनिटी ही तुमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय बाय किपींग युअर फिटनेस. दीपक म्हाजे कडेन ग्रावंड मागतालो. हांवें गुरूक सोमतेच सांगलां एप्लिकेशन कर आनी ग्रावंड तुका घेवन उडय. आमी परमनंटली तुमकां प्रॅक्टीस आनी हें करपा खातीर परमनंट ग्रावंड दिवपाकूय आमी तयार आसा. आज खोशेची गजाल आनी एक तुमकां सांगता. तुमच्या पगारात फुडल्या म्हयन्यांतल्यान आमी GST कट करताले तुमचो वीच इज GST इज एन 18% GST सर्वीस टॅक्स तुमकां लागतालो. हांवें पयर म्हज्या लक्षांत येयना फुडें सांगलें सरकारी गव्हर्मेंट एम्प्लॉइजांक सर्वीस टॅक्स लागना. भले तुमी सर्वीस दिता बट ती सर्वीस टॅक्स जो आसा पळय गव्हर्मेंट फारीक करतलो तुमच्या पगारान
3 ते 5 हजार रुपया हाज्या मदीं सगळ्यांच्या पगारान फुडल्या म्हयन्यांतल्यान वाड जातली. हाज्या फुडें सगळ्यांचो सर्वीस टॅक्स सरकार पे करतलो. सर्वीस टॅक्स हांवें सरळ सांगला, कारण आमचे भुरगे जर काम करता, इतले कश्टान काम करता आसत जाल्यार तो सर्वीस टॅक्स आमी पे करता, आमी बेर करता, सरकार बेर करता. तो सर्वीस टॅक्स तुमी बेर करपाची गरज ना. म्हणून म्हणजे 3,000 पासून 5,000 रुपया पर्यंत ज्याची जशी सॅलरी आसा तशी सॅलरी तो वाड जातलो. फुडल्या वर्सा तुमकां इन्क्रिमेंट मेळटलो. आमी पळयता, हांवें गुरुदासाक सांगलां की इवन दो कॅल्क्युलेशन करून जाता जाल्यार फाटलेय बी तुमकां रिवर्स दिवपाक मेळटा आसत जाल्यार फाटले सुद्दां पयशे तुमकां परत दी. हांव फक्त घोशणा करिना, तुमकां कळपा खातीर सांगता, त्या घोशणाचो फायदो घेवपाक तुमकां कळपाक जाय म्हणून हांवें सांगलां. म्हणजे सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा दवरपा खातीर सिन्सियरिटी इज इम्पॉर्टंट. सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा फक्त पुलीस दवरिना, सेफ अँड सेक्युअर्ड गोवा आमचे GHRTCचे स्टाफूय दवरता. आनी आय फील प्राऊड जेन्ना आमचो एखादो भुरगो एखाद्याचो मोबायल शेणलेलो, एखाद्याची पर्स शेणलेली, एखाद्याच्या पर्सीन आसलेले पयशे 1 लाख रुपया सुद्दां जरी आसलो, परत व्हरून हँडओवर करता पुलिसा कडेन आनी ताका ते दिता, तेन्ना म्हाका प्राऊड फील जाता. हय, तो आमचो सेक्युरिटी आसा GHRTCचो. ही सिन्सियरिटी सदोदीत तुमच्यान आसची. आनी जेणे करून हांवें फाटले फावटी जशें डिक्लेअर केल्लें, तुमचें स्किलींग, रिस्किलींग आनी अपस्किलींग जावचें. तुमी शिकत रावचें हें गरजेचें आसा. आमची एज जाली म्हणजे 40 वर्सां जाली किंवा 50 वर्सां जाली म्हणजे आमचें शिक्षण सोंपलें न्ही. घडये कदाचित आपल्याक उमेद आसली शिकपाची, बट आपल्या परिस्थिती खातीर तेन्ना आपल्याक शिकूंक मेळूंक ना. बट ही संद आसा तुमकां शिकपाची. आनी म्हणून आमी म्हटलां की एन्युअली 10,000 रुपया पर्यंत तुमची एक्चुअल फीस आसा ती फीस आमी पेड करतले. जो कोण 8वी जाला, 6वी जाला, तेकाय बी डायरेक्टली जर एग्जामीक 10वेचे तो बसूं शकता. आयदर इग्नोचे आसतलो, गोवा बोर्डाचे आसतलो किंवा बाकीची एग्जाम, खंयचीय करस्पॉन्डन्स एग्जाम आपल्यो ड्युटी डिस्टर्ब न करता तेणी आपली 10वी करची, आपली 12वी करची, ओके, किंवा तेणी आपलें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट करचें. ताजी एन्युअली फीस ग्रॅज्युएशन करपाक जरी 3 वर्सां लागली, 3 वर्सां जरी लागली तेका, ओके, जाल्यार त्या 3 वर्साची फीस अप टू 10,000 रुपीज पर्यंत सुद्दां ही सरकार पे करतले. म्हणून जे कोण 10वी जावंक ना ते 10वी जावपाक सुरवात करा, जे कोण 12वी जावंक ना ते 12वी जावपाक सुरवात करा, जे कोण ग्रॅज्युएशन जावंक ना ते ग्रॅज्युएशन जावपाक सुरवात करा. हाज्या खातीर आमच्या कडेन एक 2 युनिवर्सिटी कडेन आमी डायरेक्ट टायअप सुरवात केला, इधर विथ द इग्नो आनी एक स्किलींग युनिवर्सिटी. फक्त 10वी 12वी आनी ग्रॅज्युएशन न्ही, तर तुमकां हाऊसकीपिंग सर्टिफिकेट्स दिवपाची सुद्दां, म्हणजे तुमी हाऊसकीपिंगांतलो कोर्स केला. हांवें आतां आमच्या ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हाज्या बरोबर तुमच्या कॉर्पोरेशनाचो टायअप जातलो आनी तुमी एका वर्सा उपरांत जी एग्जाम दितले, तुमकां सर्टिफिकेट कोर्स इन हाऊसकीपिंग, सर्टिफिकेट कोर्स इन सेक्युरिटी, ही तुमी तुमचो नोकरी करता करतात तुमकां तुमची सेक्युरिटीची सर्टिफिकेट सुद्दां तुमकां मेळटली. हाजेंय प्रोविजन ह्या वर्साच्यान आमी चालू करता, तेंय तुमकां मेळटलें. फाटली कंटिन्युअसली 10 वर्सां वेगवेगळे भुरगे वेगवेगळे फुडें कामां करीत आसा. ज्या कॉर्पोरेशनान आफोन हाडून कामाक लावचें पडटालें त्या कॉर्पोरेशनाची आज क्रेडीट इतकी वाडल्या. आमी एडवर्टायज दिल्या उपरांत आमच्या कडेन जवळपास 70,000 एप्लिकेशन आयिल्लीं आसा. 30,000 एप्लिकेशन आमच्या फक्त ज्युनियर एसिस्टंट आनी हेज्या खातीर आयल्या. 30,000 एप्लिकेशन आमच्या कडेन नोकऱ्या खातीर आयल्या. तुमी इमेजीन करात, एक काळ आमकां तूं यो रे नोकरेक तुका लायता म्हणचें पडटालें. आज म्हाका लाय म्हणून आमच्या कडेन रांक लागलेली आसा. इतकी कॉर्पोरेशनाची क्रेडिबिलिटी वाडलेली आसा. म्हणून हांव समेस्त गोंयच्या भुरग्यां कडेन सगळ्यां कडेन मागता, संद सगळ्यांक मेळटली. फुडल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत आमी कमीत कमी हो जो 4,000चेर आंकडो आसा तो आनीक 4,000नी वाडयतले. 8,000 स्टाफ जातलो आमचो, हें हांव फॉर्मली सांगू शकता 2027 पर्यंत. बट सिन्सियरिटी इज मस्ट. जेका सिन्सियरिटीन जो काम करता तेकाच तो खऱ्या अर्थात म्हणजे यशस्वी जावपाक शकतलो. आमची एचिवमेंट जर केन्ना म्हणटले तुमी फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळाक, आमची एचिवमेंट इज एन COVID-19, आमची एचिवमेंट इज अ पर्पल फेस्ट, आमची एचिवमेंट हे सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन, ही आमची एचिवमेंट. हांव कित्याक सांगता,
रात आनी दीस पुलिसांच्या बरोबर काम करपी जर कोण आशिल्ले आसत जाल्यार आमचे तरणाटे आशिल्ले जे तितक्याच पुलिसाच्या बरोबर नेटात काम रात आनी दीस ते सदोदीत तांच्या बरोबर करीत आशिल्ले. ओके, हे सगळे म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात आमी करता. हांव वयता आसतना तुमकां फक्त इतकेंच सांगता, म्हणजे हांव डिक्लेअर करिना, हांवें फुडल्या वर्साच्या डिक्लेरेशनाक दवरलां. तुमकां गव्हर्मेंट एट पार हावजींग लोन दिवपाचोय आमचो विचार आसा. आनी इवन दो बोनस दिवपाचो सुद्धा विचार आसा. त्या ती चुकून जर कोण सांगोंक येयलो स्ट्रायक बीन करुया म्हणून, हांवें हें कित्याक सांगता, म्हाका खबर आसा, म्हाका तुमचेर विश्वास आसा. कारण ज्या परिस्थितींतल्यान हांव गेलां कॉर्पोरेशन सुरू करता आसतना तितक्या वायट परिस्थितींतल्यान कोणूच वचूंक ना. आनी जे 100% भुरगे तेन्ना जॉयन जाले, दे आर व्हेरी मच, म्हाका गाळी सोवनूय बी ते आज हॅप्पी आहा. हांव तेंय सांगता, बट आज ते म्हणटा हय दोतोर तूं सांगलेलें म्हणूनच आमी आज खऱ्या अर्थात हे बऱ्या हेका पावले. हांव खरोखरूच परत एकदां म्हणजे तुमचे मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता. कारण गोवा ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन सुरू करपी हे देशांतलें पयलें राज्य हे गोंय राज्य आसा.